नमस्कार सगळ्यांक ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात येवकार तुमच्या मुखार येवपाचें मेन कारण म्हणल्यार स्वयंपूर्ण गोंय हाज्या अंडर एक प्रोग्राम जावपाचो आसा आनी हो प्रोग्राम सगळ्या हायर सेकंडरीच्या भुरग्यां खातीर आसतलो. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हज्या बरोबर आसा डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स एंड इव्हॅल्युएशन श्री विजय सक्सेना सर आनी म्हजे डेप्युटी डायरेक्टर श्री मनोज सावयकर सर. फायच्या ह्या प्रोग्रामाक भुरग्यांक करियर गायडन्सा बद्दल माहिती दितले. 2 शेनवार फाटी एक सीएम सरान प्रोग्राम केलो. ताचे तुमकां खबरूच आसतलें की आत्मनिर्भर भारत हातूंतल्यान स्फूर्ती घेवन आमच्या माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी स्वयंपूर्ण गोंय हो प्रोग्राम स्टार्ट केलो आनी ह्या प्रोग्रामाच्या अंडर सदांच कितें ना कितें टॉपीक आसता तातूंत लोकांक खुबशी माहिती दिल्ली गेली वता. आतां अशें फाटल्या प्रोग्रामाक तुमकां खबर आसतलें की एग्रीकल्चर आनी एज्युकेशनाचेर तो प्रोग्राम आशिल्लो. मागीर एक असो विचार आयलो की थोड्या भुरग्यांक खुबशे डावट आसता करियराचेर. एक एकदां अशें जाता की 10वी जातकीर खंयची स्ट्रीम चूज करपाची, खंयच्या हायर सेकंडरीन वचपाचें, फुडें कितें करपाचें ही तांकां सारकी म्हायती नासता आनी मागीर त्या खातीर तांकां खुबसो त्रास जाता. ह्या खातीर माननीय मुख्यमंत्र्यान स्पेशल फोकस दवरला हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांचेर 11वी आनी 12वी. आनी ह्या प्रोग्रामाक फायच्या प्रोग्रामाक फाल्यां 10:30 वेबिनार सुरू जातली आनी लिंक सगळ्यांक मेळटले, लायव्ह आसतले सगळे युट्यूबाचेर. आनी टार्गेट ग्रुप हायर सेकंडरीचे भुरगे, 11वी 12वीचे भुरगे सगळ्या हायर सेकंडरीनी हे व्यू करपाचे म्हणून सर्क्युलर आमी ऑलरेडी काडला. तातूंत टॉपीक 2 आसतले, जशें तुमकां एक सांगला हांवें, करियर गायडन्स आनी दुसरे स्कॉलरशीप आनी स्किम्स हाजे बद्दल म्हायती आमी सगळ्या भुरग्यांक दितली. आमचे स्कुलान प्रोग्राम चलताच, करियर गायडन्साचेर आमचे प्रोग्राम चालूच आसता. तरी आसतना आमकां अशें दिसून आयलां की खुबश्या फाटी हायर सेकंडरीच्या भुरग्याच्या मनांत खुबशें कन्फ्युजन आसता. एक एकदां अशें जाता की दुसरो भुरगो कोण तरी एका हायर सेकंडरीन वता, थंय ताच्या बरोबर ताचो फ्रेंडूय वता, पूण फुडें दोगांच्योय वाटचाली वेगळ्यो आसता. थोडे अशे सब्जेक्ट घेता तांकां फुडें कांयच स्कोप नासता ऑर तांकां त्या सब्जेक्टान कांय इंट्रस्टूय नासता. म्हणून म्हाका दिसता सगळ्या हायर सेकंडरीनी हे व्यू करतकीर 11वी आनी 12वीच्या भुरग्यांक हाजो फायदो जातलो. 30,000 परस चड भुरगे ह्या फायच्या वेबिनाराचो लाव घेतले अशें म्हाका आशा आसा. थँक्यू. स्पीकर कोण आसतले? स्पीकर्स कोण आसतले? स्पीकर्स हाज्या प्रमाणे ऑफकोर्स ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरूय तांकां मार्गदर्शन करतले. डॉक्टर महादेव गावस म्हणटा ते डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनचे ऑफिसर, ते एक टॉक दितले ऑन करियर गायडन्स. आनी स्कॉलरशिप्स अंडर वेरियस डिपार्टमेंट्स हे श्री अभिजीत जांबळे, ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर, हे भुरग्यांक म्हायती दितले. सर तुम्ही म्हटलें आतां तांकां खंयचेय स्ट्रिमींग वचपाचें तेजेर गायडन्स आसतलें म्हणटा. पूण आतां 11th स्टँडर्ड ऑलरेडी स्टार्ट जालें आनी हायर सेकंडरी ऑलरेडी स्टार्ट जाली, सो इट इज नॉट टू लेट हें करपाक? मातून लेट जाल्ला, पूण अजून पर्यंत आमी सपोज स्ट्रीम चेंज करपाक जाय, सब्जेक्ट चेंज करपाक जाय जाल्यार आमी परमीट करता. आनी त्या भायर तुमकां खबर आसतलें की अंदूच्यान म्हणजे अंदू 12वी जाली ते हाजेर आमी सब्जेक्ट स्ट्रीम मेन्शन करपाचें बंद केलां. कित्याक न्यू एज्युकेशन पॉलिसीच्या अंडर स्ट्रिम्स अश्यो वेगळ्यो आसच्यो ना, सायन्स आर्ट्स अशें आसचें ना, पूण सब्जेक्टाचो चॉयस मेळटलो. पूण त्याच खातीर हें चड गरजेचें आसा की फुडें जर मेडिसिनाक ऑर इंजिनियरिंगाक एडमिशन जाय जाल्यार खंयचो सब्जेक्ट चूज करपाचो हाजेर म्हायती भुरग्यांक आसचीच पडटली. सो ऑलरेडी म्हाका दिसता स्ट्रिमीचेर एडमिशन जालें आसा सगळ्यांचे खुबशे हायर सेकंडरीनी. पण आतां हे चेंज करपाक जर जाय जाल्यार परत सगळ्यो गोश्टी हालतल्यो अशें दिसना तुमकां? मातशे त्रास जावंक शकता, पूण नाव इट इज नॉट टू लेट. 12वी जायसर रावले आनी मागीर जर दितले आपणें 2 वर्सां पयलीं चेंज करपाक जाय आशिल्लें जाल्यार कॅपेसिटी जी आसता पळय ती कमी आसतली सीट्स, ते मागीर वाडयतले कशे? एक्चुअली आमी 8वी 9वेच्यानूच हे स्कुलांनी करता. आमच्यो मिनिमम 2 नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन, एक
अंतरंग फाउंडेशन आणि आता आम्ही TCS आयना कडेन MOU सायन केला. तो त्याच्या पयलीं एक 5-6 वर्सां फाटीं गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्यानूय करियर गायडन्साचे टिचरांक ट्रेन केल्या आनी त्या भायर तेन्ना आमचे 2-3 असे गेस्ट स्पिकर्स आसताले जांकां आमी स्कुलान खंय व्हरचे अशें कळीत केल्ले. पूण सगळ्यांनी ताचो फायदो घेतला असो म्हाका दिसना. कित्याक खुबश्या फावटी आमकां अशें दिसून येता की एक खंयचे तरी वोकेशनलचे एक सब्जेक्ट घेता आनी फुडें मागीर ते रडटा की हांगा आपले कोणेंच गायड केलें ना. मागीर अश्योय आमकां कंप्लेनी आयल्या की अमके हायर सेकंडरींत ना हांव गेल्लो म्हाका आर्ट्साक एडमिशन जाय आशिल्लें पूण म्हाका सांगलें की वोकेशनलाक एडमिशन जाय. आपल्याक आर्ट्स घेतिल्लें जाल्यार फुडें आनी कितें करूंक मेळपाचें. अश्योय थोड्यो केसी आमचे कडेन येता. सो त्या खातीर आय नो इट शूड हॅव बीन डन अर्लियर. पूण 2 वर्सां जावन करच्या परस आतां केल्लें जाल्यार स्टील वी कॅन. सो 10th स्टँडर्डात तुमी इन्क्लूड कितें करना म्हणजे 10थांतल्यान तांकां 11th आता आनी 12th 10थाकूय कितें केलें ह्याच वर्साक. हय आतां आमी 8वी 9वेकूय हें इंट्रोड्यूस करता. स्कुलान वता आमचे थोडे टिचर्साची ट्रेनिंग जाता आनी अशेंच आत्तां हांवें तुमकां सांगल्या त्या प्रमाणे TCS आयॉन म्हणटा तेजे कडेन 2 सॉफ्टवेअर आमी फ्री ऑफ कॉस्ट घेतल्या. म्हणजे भुरगे ते सॉफ्टवेअर यूज करून आपल्याक खंयचें करियर बरें पडटलें हें जाणून घेवंक शकता आनी त्या प्रमाणे चूज करूंक शकता. सो हें आमच्या स्कुलांनी आसा पूण तरी आसतना सगळे भुरगे ते लक्ष दिना एक एकदां.